A19, page 9. Misogyne, Sudusaka, Amisobino Yansaya, Ansoyami, Bibotoda, Biunangay Yokartyuyang, Amtoyatnik, Bitor Sordan, Amisogniyo kartuyan Kalvari bert no sortoron Amitatun vartokyoyan Surki chevon tovartoron Ami chevun kaiti sauyan Surki chevon tovartoron Ami chevun kaiti sauyan बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो आयज आमी दुसरो आयतार आदवेंत काळाचो हातून भितर सरता आनी ह्या काळान भितर सरतना देवा लागीं आमी मागुया की आमकां बरे भाशेन आमच्या जिविताची तयारी करपाक आदार दिवं म्हूण जेजू येवचो जाला वेळ काळ लागीं पावला आनी आमी सगळीं तयार आसा जरी तर तितल्यो आमकां सवलत्यो कश्यो मेळना फाटल्या वर्सा भाशेन हांगा थंय घोडी वचोंक तितलें सोंपेपणान ना पूण तरी आसतना जेजू आमचें सोबें येवचो जाला देवाचो आदार आमकां मागुया तेच भाशेन आयज आमी आयच्या नवेनाचो विशय भोव करून आमच्या काजारी जोडप्यांचेर आसा की ह्या साक्रामेंताचें म्हत्व ओळखून घेवं आमी सगळीं जीं कोण काजारी आसात घोव बायलां आसात भाव भयणां तांचोय आमी उगडास करुया आनी हें जिवीत मोलादीक जिवीत म्हूण मानून घेवन आमी मिसाचे भेटेन मुखार सरुया जिवितान जायते फावटी आमी चूक कादारल्या पातो कादारला देवाचें बोगसणें मागुया काळ जाणट्यान आमच्या पातकांची दूख धरून आमी म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसत घेवन सदांच सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकुतकोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकुतकोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकुतकोर प्रार्थया ह्या वेळार तुमची ते सवां देवा मुखार उबारात सासणाच्या आनी काकुतसारा देवा तुज्या पुताक आमी दावी मेळूंक वेता संवसारीक कोरण्यो आमचे वाटेर आडकोळ जायना जावच्याक सर्गीचे जाणवायेन आमची मनां उजवाडाय हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वाटेली आमकां कोर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त तो खरो देव पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन बसूया इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप म्हजे पोरचेक बुजवण दियात
तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजाक कडेन उलोवयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकाचे फारीकपण जाले. सगल्या तिचे खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास तिणें भोगली. एक तालो आड्डोता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीत राजमारोग करून दवरात. सगळी फालकी भरून येवन दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडून दी. सगळी उंच खोडपां सोपाट जमीन जावन दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचे मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशाकुलाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसलेमाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताल्यान बोब मार. भिरांतीन विणे बोब मार. जुदाच्या नोकरांक सांग, हो पोले तुजो देव. पोले, सर्वेस्पर आपले पोदवेन येता. आपल्या बोलान सगळें तो आपल्या ताब्यांत करता. जोयताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जोयताची सगळी चिनी ताचे फुड्यान वेता. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढरुल्ल्याक उखलता. तांकां आपले खांकीन मारून व्हरता आनी पोरांक काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावनी तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. म्हणुया, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचताली. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक बेगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतले उपजतले आनी स्वर्गांत थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. बागयोन पेद्रूचे दुसरे चिटी वेले वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, ही एक वोस तुमी कोदीच विसरूंक फावो ना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन कांय जाणां तो कालाव कोता म्हूण सांगतीत. पूण सर्वेस्पराने बसयल्ल्या त्या पालूंक कालाव करिना. तो तुमकां सोंसणिकायेन वागयता. कित्याक कोणाचेंच निसणतोण ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाद बदलली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मळब गणगणान नाच जातले.
सृश्टीचे धातू उज्यान कोडोन वेतले, रितुमेचो आनी तातून आसलोल्या सोकटांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मोलोप आकते जावन नाच जातोले आनी सृश्टीचे धातू लासून पडटले, तो देवाचो दीस बेगी पावो म्हूण आशेन रावात. आनी सोगले हे भाशेन सोमतोले म्हणटोच तुमचे जिवीत पातकावीण आनी भोक्तीवण जावंक जाय. आमी नव्या मोलबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयताव, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वस्तले. देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो, ते म्हणसोर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकां तितले उमेदीन निश्कलमपणान आनी गुन्यांवा विणे जीवक वावरात. देवाचे उतर हे. देवाचे उडकार. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खे मनशाकुल देवाचे तारण पळयतले. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कूल पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सुरू जाता अशें इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो अरोण्यांत आड्डोरतेल्याचो ताळो. सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. तर पातकाचे बोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान परगटून आयलोलो जुवांव अरोण्यांत दिश्टी पडलो. आख्खो जुदेयाचो प्रांत आनी जेरुजालेमचो सगळो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जॉर्दान नदीन ताच्या हातांतलें तें स्नान घेतालो. जुवांव उठाचे लोवेचे आंगावले न्हेसतालो आनी तोळ आनी रानवटी मोव खावन जी येतालो. भाशण करतना ताणें म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान म्हजेकून बळगून तेकलो येता. सोरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमच्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा घोव बायलेन लग्नाच्या साक्रामेंताचें वर्तेपण ओळखून घेवंक. म्हणजे हो साक्रामेंत कितलो व्हरतो ताचें आमी मोल जाणा जावं. ह्या साक्रामेंताचें मोल आमी सगळीं जाणाव, पूण तरी आसतना फुडें आयचो दीस आमी भोव करून हाचेर लक्ष दिता म्हणटकीर जे भाशेन आमच्यान परतून ही नदर भोंवडावन ह्या साक्रामेंताचेर आमच्या जिवितान हाचो अर्थ आनी खोलावंक जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, काजाऱ्याचें जिवीत जावन आसा एक आपोवणें. इट्स अ कॉल आनी तें एक देणें. इट्स अ गिफ्ट. आनी हें आपोवणें हो साक्रामेंट जायतीं जाण आशेतात समोरूंक आनी जायत्या जाणांक फावो जाता देवाचे येवजणे प्रमाणे. आमी जायते फावटी चिंतता हे काजाऱ्याचें आपोवणें आयज काल हो काजार हो साक्रामेंट तातूंत तितलें मोल कशें उरोंक ना. तें वर्तेपण जें आमच्या काळार आसलेलें तें ना कशें दिसता.
आनी भोग करून आमी आमच्या तरणाट्यांचेर नदर मारली जाल्यार मागीर आमकां दिसता वय आमचें जिवीत पळयल्यार तातूंत घडये अर्थ कसो ना आनी ही जी नदर आमकां मेळिल्ली आसा ती आमी घेवन जियेता. पूण सगळेंच अशें जायना. जायते जाण जीं काजार जावंक सोदतात म्हणजे जीं तरणाटीं आसात आनी जीं काजार जाल्यान तांणी हें साक्रामेंताचें वर्तेपण आनी ताचो मान बरे भाशेन सांबाळून दवरला. आनी तातूंत घडये जायते जाण तुमी आसतलीं. हांव वळखतां एक तरणाट्याचें जोडपें जीं एकामेकाच्या मोगान आसात आनी काजार समारंभूक एक काजाराच्या साक्रामेंताक आशेवन आसा. जायतीं वर्सां घडये आसतलीं काजरां, पूण तीं तयारी कशी करतात आनी तयारी कशे भाशेन करतात तीं एकामेकाक फोन करून एकामेका लागीं पॅन्डेमीक म्हणटकीर भितर आसतना फोन करून बायबल रिडींग करतात, पवित्र पुस्तक वाचतात, व्हिडियो चॅट करून एक 10 मिनटां 15 मिनटां. आनी हांवें जेन्ना विचारलें हें तुमी करतात? वय. आनी सदांच हांव फोन करिना जाल्यार ती म्हजी व्हंकल तरी फोन करता. हांव फोन करिना जाल्यार म्हजो न्हवरो तरी म्हाका फोन करता. आनी हे भाशेन देवाच्या आदारान आनी ह्या साक्रामेंताक ती तयार जाता. हें जावन आसा आमचें जिवीत आमच्या तरणाट्यांचें. म्हणजे ती सदांच वायट कशी न्हय, फुडें आमची नदर आमी बदलूंक जाय. दुसरें म्हणटा ती जीं कोण काजार जाल्यात तीं जायतीं जाण हो साक्रामेंताचें वर्तेपण मानून घेतलां आनी तीं जियेतात. आनी कशे भाशेन जियेतात? घरकार आपणाच्या घरकान्नी कादाराक पावतात. घडये जायते फावटी घरकान घडये वावरांत मिसळ आसता, घडये कामाक वचोंक पडटा आनी घरकार घडये घरा आसा जाल्यार फ्री आसा जाल्यार भुरग्यांचो कुयदाद करता. तांकां घडये न्हावप, तांचे कपडे सारके दवरप, तांकां घडये इस्कॉलाक व्हरप आनी हें सगळें काय बरें तीं चलयतात. आनी हांकां पळयले उपरांत हें साक्रामेंताचें वर्तेपण आमकां कळोन येता. आमकां पयलें वाचपाक मेळटा न्हू शेळ्याची खबर आसा आनी गवळ्याची निमणे सुवातेर. आनी जायते फावटी जेजू म्हणटा न्हू गवळी नासलेल्यो शेळ्यो कश्यो आसतात ही आमकां हे जायते गवळी शेळी ही आमकां जायते फावटी मेळटा. आनी आयच्या दिसा ह्याय संदर्भान हांव शेळी आनी गवळ्यां मदें एक सोयरीगत कशी पळयता जी आसा तांचे मदें सदांकाल. गवळी जावन आसा वाट दाखयता आपणाच्या शेळ्यांक. आनी जेन्ना आमी शेळी म्हणटा सदांच आमकां ल्हानविकायेची खुणां हो गूण आमकां देखूंक येता. जेजूक आमी देवाची शेळी म्हणटा, लॅम्ब ऑफ गॉड, म्हणजे ती ल्हानविकायेची खुणां आमकां मेळटा, खुर्सार तो मुकळटा. जरी तर गवळी उलो मारता शेळी धांवून येता. आनी हे आमी जायते फावटी पळयता. थोडे जायते दोंगरांनी गांवांनी जायते 4-5 गवळी आसतात, तांच्यो शेळ्यो बाराबर एका कडेन तांकां दवरल्ले आसतात पुंजावन. पूण जेन्ना तांचो गवळी येता आनी ताणें उलो मारतकूच त्योच शेळयो भायर सरतात. म्हणजे शेळी आपल्याच्या गवळ्याक वळखता आनी गवळी आपल्याच्या शेळयेक वळखता. तेच भाशेन ही ल्हानविकायेचो गूण आनी दिशा दिवपाचो गूण म्हाका दिसता ह्या बायलां मदें आसूंक गरजेचो. कित्याक जायते फावटी वयर सकला जाता तें आमच्या आयडियाजांक लागून. म्हजें आयकोना गाय, तुजो आयकोना गाय, हांवें सदांच हेच भाशेन जेवपाचें. आनी ताका लागून जायते फावटी एकलो शेळी कशी जाता ल्हानविकायेन आसता आनी एकलो गवळी जाता जो दिशा दाखयता, वाट दाखयता आपणाच्या कुटुंबाक. पूण जायते फावटी अशेंय घडटा की तोच मनीस घडी गोव जाल्यार सदांच गोव शेळी कसो आसता इन अ हंबल वे, वो बायल जाल्यार बायल सदांच शेळी कशी जियेता. आनी दुसरी घडी सदांच गवळी कशी वाट दाखोवपी म्हूण समजतात आनी दिसता की तांचेच कडेन वाट आसा. अशें न्हय. हांगा की काजाराच्या जिवितान ते मुखार व्हरतले जाल्यार दे नीड टू एक्सचेंज द रोल. घडी एका दिसा एका मुद्द्याक लागून विथ रिगार्ड टू वन कायंड ऑफ इशू एकल्या कडेन खरेंच एक सोल्युशन आसतलें, घडी भायले लागीं सोल्युशन आसतलें. त्या वेळार घरकारान मातशें ल्हानवीक जावपाक गरजेचें आनी म्हणपाक जाय बरें तूं वाट दाखयता हे फावटी हांव चलोवंक तयार आसा. दुसरे फावटी घडी हांव वाट दाखयतलें, दुसरे बायलेन ल्हानवीक जावंक जाय आनी म्हणूंक जाय हांव चलोवंक तयार आसा. ही सोयरीगत आसपाक गरजेची. दुसरें म्हणटा तें जेजू जावन आसा पदवेदार. आनी हांगा शुभ वर्तमानांतूय आमकां कळयलां
की जायतो लोक आपणाची पातकां बी सांगूंक येतालो आनी ताची पदवी भोव करून लोक सरप्रायज कसो जातालो जेन्ना ताणें देंवचाराचेर पदवी दाखयली तेन्ना. आनी जायते फावटी जेजू देंवचाराचेर पदवी दाखोवन आपूण कितलो पदवेदार तो दाखयता. आनी ह्या वेळार आमकां समजून आसूंक जाय की जायते फावटी जो देंवचार आसा आमचे कडेन फूट घालूंक सोदता आमचे मदें. आमचो गुन्यांव न्हय जायते फावटी. इट इज द ऑपॉर्च्युनिटी वीच इज टेकन बाय द डेविल. आनी हांगा आमकां खबर आसना. आनी केन्ना आमी ऑपॉर्च्युनिटी दिता तांकां जेन्ना आमचेच मदें एक दुस्पट आसता. देर इज अ डिस्कॉर्ड विदीन आवर लायव्स. देर इज नो सिंक्रोनायजेशन. न्हू कांय जिवितांत चलना. म्हजो आत्मो सांगता एक, म्हजी कूड करता एक दुसरेंच. घडये म्हाका जिवंक जाय हे भाशेन जिवीत पवित्रतायेन, पूण हांव हे भाशेन जिवीत जियेता. आनी थंय एक सोयरीगत ना. आनी कित्याक ना? कित्याक मोगाक थंय सुवात ना. जेन्ना जेन्ना मोग आसा थंय थंय हे असले भेदभाव पयस जातात. कित्याक मोग सगळें समजता, मोग सगळें समजून घेता, पासियेंसान मुखार वेता. आनी हें कितें आमकां कोरिंथकारांक बरयलेलें 13 मेळटा. लव एन्ड्युअर्स एवरीथींग, बेर्स एवरीथींग, अंडरस्टँड्स एवरीथींग. म्हणजे हो मोग तरी ना जाल्यार आमी कितें तरी चुकता. आनी जरी तर मोग ना म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजू ना, देव ना. आनी कित्याक म्हणूंक जाता? कित्याक डेफिनेशन ऑफ गॉड जुवांवाच्या पत्रांत आमकां मेळटा, गॉड इज लव. आनी आमकां आमच्या देवाचे तरी कोणें म्हणलें देव म्हणजे कितें? देव म्हणल्यार मोग. जितले फावटी हो मोग ना तितले फावटी दुस्पट आसतलो. म्हणजे देवाचें आसणें जिवितांत ना. तिसरें म्हणटा तें पवित्रतायेन जियोवंक. हांगा बावतिजमाची खबर केल्या की हांगा कळयल्लें आसा, इजायस प्रवाद्यान भाकीत केल्लें की कोण तरी येतलो, एक अरोण्यांत एक ताळो येतलो जो पवित्र स्नान दितलो. आनी आमी पवित्र सभेन भितर सगळीं क्रिस्तांव कशीं बावतिजमा उदेशी. वी हॅव बीन मेड होली. आनी दर एक साक्रामेंत आमकां पवित्र करता. तेच भाशेन काजाराचो साक्रामेंत पवित्र करता. सगळे साक्रामेंत जायते फावटी यादनीक दिता, बिस्म साहेब दिता, पूण काजाराचो साक्रामेंत घोव बायल एकामेकाक दितात. तो एक असलो साक्रामेंत की तीं एकामेकाक पवित्र करतात. कबलात उच्चारून मोदी दिवन ही आपणाचे एक जिविताचो एक कंत्राट कसो करतात. पूण जे भाशेन सोसायटी समाज सांगता तसलो कंत्राट न्हय. हो साक्रामेंट, इट इज मोर दॅन अ कॉन्ट्रॅक्ट. आनी ताका लागून ते कबलातींत आसा. सुखान तशें दुखान, मोरो पर्यान हांव तुजे सांगाता आसतली, मान दितेली. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, हांगा की आमी सांगता आमी एकामेकाक पवित्र करतलीं टील दी एंड ऑफ टायम्स, टील वी लास्ट लाँग. आनी ही वाट पवित्रतायेची आमी दारवट्या कडेन सावन सुरू करता. काजाराची ती बावतिजमा लेवन दारवट्या कडेन आमी सुरू करता. आमचे आवय बापूय घेवन काजाराच्या जिवितांत तुमी आयिल्लीं गो बायलां कशीं सांगूंक की आल्तारार आमी ही वाट, आमचो फोकस जो आल्ताराचेर आसा तो आमी सदांच चलोवन येतलीं. इतली पर्जा आसलेली आमी पणजेची जाल्यार पणजेची आख्खी पवित्र सभा आसलेली. आनी ती सगळीं तुमकां पळयतालीं जे भाशेन तुमी चलोवन ह्या आल्तारा मुखार येतालीं तेच ना. आमी तुमकां यादनिकान घडी तुमकां खंय सकला दवरूंक ना, ना म्हण सकल पावंड्याचेर दवरूंक ना, पूण आल्तारा मुखार आयिल्लीं आनी तुमकां आपयल्लें. कित्याक तुमी तुमची वाट दोगांयनी बाराबोर जेजू कडेन सुरू केल्या. यू ऑल वॉन्टेड टू गो अचीव जीजस, एक्सपिरियन्स, एनकावंटर हिम. आनी त्या दिसा तुमी बाराबर बसून ही वाट सुरू करून देवा लागीं आदार मागलेलो. आनी हें की पवित्रपण. एकामेकाक तुमी आतां कितलीं पवित्र करतात? हाव मेनी टायम्स डू यू ऑल वीश टू मेक ईच अदर होली? आनी कशे भाशेन करतलीं? जायते भाशेन जाता. घडये पवित्र पुस्तक वाचून जाता, घडये मागणें तेर्स करून जाता. तेर्स करतात काय बाराबर? सॉरी म्हणून जाता, म्हणटात काय सॉरी? भोव करून चुकतात तेन्ना. पूण जायते फावटी आमच्या घोराब्याचो फोकस आसता, जावं बिलां जावं जेवपाक खावपाचें, हें सगळें गरजेचें ना न्हय. पूण मागीर मेन इम्पॉर्टंट चुकता. कशीं आमी एकामेकाक खुशाल दवरतलीं, सोडवण कशी घेतलीं, हाव वी वील अचीव साल्वेशन इन हेवन, ती वाट विसरता हांव. आनी हाका लागून आमचो फोकस चुकता.
आनी हाका लागून जेन्ना तरी आमी पवित्रपणान जियेता तेन्ना आमकां सोडवण फावो जाता. वी अचीव सल्वेशन. वी कॅन अचीव हियर ऑन अर्थ एवर लेटर. आनी कशें कळटलें आमच्या जिवितांत ही सोडवण आसा की ना? वॉट वील बी द इन्स्ट्रुमेंट टू मेजर? खुशालकाय. म्हज्या जिवितांत खुशालकाय आसा काय काजारी जिवितांत? तें की पळोवंक गरजेचें. जरी तर खुशालकाय ना म्हणजे कितें तरी चुकलां. अशें न्हय की तुमचें जिवीत पयल्या दिसा हांव सदांच खुशाल आसतलें, ना. पूण जायते फावटी आमी चुकता कित्याक आमी एफर्टूच करिना. वी डोंट इवन मेक एफर्ट. कित्याक जायते फावटी सेल्फीश कशें आसता. म्हाका सॉरी म्हणूंक दिसना. घडी म्हाका दिसता हांव एकलोच स्वर्गार वचपाचो, म्हाका बायल नाका ना घरकार नाका. पूण तुमी वाट बराबर सुरू केल्ली. यू आर ऑलवेज ऑन अ जर्नी मार्चिंग टुवर्ड्स दी ऑल्टर. आनी हाका लागून मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर आमच्या जिवितांत आमी तर तेन्ना म्हणलेलें काजाराच्या जिवितांत याज्ञिकान म्हणलेलें जायत, आयजतान तुमी एक कूड एक आत्मो. यू आर वन सोल वन फ्लॅश. आनी वन सोल वन फ्लॅश म्हणटा तेन्ना दे हॅव टू बी हार्मनी. ताका लागून ती शेळी आनी गवणी जावपाक भोव गरजेचें. टू बी हंबल एंड टू बी गायड आनी टू रिवर्स द रोल्स, एक्सचेंज द रोल्स. जरी तो तें जायना जाल्यार आमच्या जिवितांत वयर सकलां आसतलें. दे वील बी अप्स एंड डावन्स. आनी जरी तर वयर सकलां आसा जाल्यार थंय मोग ना. जरी तर थंय मोग ना थंय पवित्रताय ना. आनी जरी तर थंय पवित्रताय ना थंय सोडवण ना. सोडवण ना, खुशालकाय ना. आनी कित्याक ना? वी हॅव मिस्ड or misplaced the place of altar. आमी आमच्या आल्ताराची सुवात काजाराच्या दिसा सुरू केल्ली ती हूंय तरी सांडल्या. ताका लागून आमच्या जिवितांत सॅक्रिफीस नात. आमच्या जिवितांत देवाचें आसणें कशें सांडलां. आनी आमी विसरता की हांगा जावन आमी आमच्या काजाराचो साक्रामेंत सुरू केल्लो. हें तें की परतेंपण. दीस इज द वर्दीनस ऑफ द सॅक्रामेंट. दीस इज द होलीनस. की तुमच्या जिवितांत ह्या साक्रामेंताक जेजूचें आसणें आसा, देवाचें आसणें आसा. सो इट इज नो मोर एवरी टायम यू आर टू. इट इज ऑलवेज ट्रिनिटी. तूं आसा, तुजो गोरकार आनी देव. आनी जरी तरी तिगूय जाण बराबर जियेनात, इफ यू आर नॉट इन रिदम or in sync with each other, जाल्यार दे वील बी डिस्कॉर्ड. थंय वयर सकलां जातलें. एक फावटी घोव बायलां बरीं आसतलीं पूण मागीर मोजात जाता कित्याक देवाक सुवात ना. थोडी फावटी बायल घडी देवा कडेन बरी घोट आसतली, गोरकार देवा लागीं बरो घोट आसतलो पूण बायल्यान गोरकारा लागीं संबंद ना. दे वील बी डिस्कॉर्ड. दे वील बी अप्स एंड डावन्स. हाका लागून तिगांयचे मदें सोयरीगत आसपाक गरजेची. मोगाळ भाव भयणीनो, शेकी Jesus will be the reason for the unity. जरी तर आमी जेजूक सारकें अनुभवलें आनी आमी थंय सत मानलें आनी जिवितांत पाळ्ळें जाल्यार तुमकां आनी तुमचे मदें कोणेंच फूट घालूंक जायना. एंड वॉट इज हू इज डेवल? इट वॉज अ फॉलन एंजल हू रिबेल्ड. न्हू, देवाचेर आड गेलो. कित्याक ताचे लागीं तो मोग सोसूंक जायना जालो. तांचे लागीं जायना मोगान जियेता तें पळोवंक. आनी जितले फावटी तुमी रागान आसात, उगडास तोरात, यू आर गिवींग एन ऑपॉर्च्युनिटी सो दॅट दे वील बी डिस्कॉर्ड. आनी शेकी बागेन पावलो म्हणटा न्हू, द डेवल इज प्रावलिंग लायक अ रोरिंग लायन, रेजिस्ट सॉलिड इन युअर फेथ. देंवचार एक वाग आनी शिवां भाशेन तुका पिंजूंक रावता. तुजें काजारी जिवीत तुज्या भावार्थान घोट दवर. आनी हेंच की आयज ह्या आल्ताराचेर मागुया. जेजू परतून आयज येतलो, आपणाची कूड आनी रगत दितलो. तुमी सगलीं मागात की जेजू म्हज्या काजाऱ्याच्या जिवितांत यो आनी आमकां सदांच एकवटान दवर. आमेन. सगलीं आमी उबी रावया.
आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया म्हणून सतमानतान देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्रात्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो अंकवार मरेताय जल्मलो पोंच पिलाता काळ ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. मोगळा बापा आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमचो गवळी बाप फिलीप नेरी फेर्रांव आनी सगळे यादनीक मोटवाशी जायत्या जाणांक फुडें तांणी हो साक्रामेंत काजाराचो घडोवंक आदार केला आनी तांणी सगळ्या जायत्या ह्या भाव भयणां पासत मागलां. तांणी ही तांकां बरी दिशा दिवंक बरे गवळी जावं तांच्या जिवितान आनी तांकां सोडवणेची वाट चलूंक आनी ती सोडवण फावो जावं आदार दी म्हूण आमी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या राजकारभाऱ्या पासत आमी मागता जायते कुटुंब पयशे ना जावन आनी दुसऱ्या सवलती मेळना जावन तांच्या काजाऱ्याच्या जिवितान आडकोड कशी आयल्या. तांकां बराबर जिवंक जाय पूण ह्यो दिसा दिसपट्ट्यो ज्यो गरजो मेळना जावन जेवण ना जावन उदक ना जावन पयशे ना जावन तांचे मदें फूट पडत आयला. ही आमच्या राजकारभारान ओळखून घेवंक की फामील ही भोव गरजेची आनी भोव करून काजारी जोडपी जी काजार जाल्यान घोव बायलां तांकां सदांच आदारान तेंको दिवंक तांणी बरो वाट सोदून काडूंक आमी बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोगळा बापा ह्या वेळार आमी सगळे घोव बायल भोव करून आमच्या पणजेच्या फिरगोजेची तुज्या हातान घालता. ती सगळीं बरें जिवीत जियेतात आनी बरें जिवीत जियोवन आमची जेजूची तुज्या पुताची साक्षीदारां ती जातात. वेता थंय जायतो लोक तांकां पळोवन हे काजाराचें जिवीत कितलें म्हत्वाचें आनी वर्तेपणाचें तें जाणा जावन तिवूय ही वाट चलोवंक सोदतात. ती जावन आसा नमुनो आमच्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक. तांच्या जिवितांत तूं सदांच राव आनी आदार दी तांकां राख आनी सांबाळ आनी तांच्या काजाराच्या जिविताचे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या ह्या फिरगोजेन फुडें जायतीं जाणां आमची भाव भयणां पिड्यांत आसात. तांचे पासत आमी मागता तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी भोव करून आमचे इमाकुलात सायबिणीचे मजतीन तांकां पेकोणी फावो कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोगळा बापा ही थोडी मागणी आमी तुका दवरल्यात आनी आमच्या काळजांत जायती मागणी आसात. घोडी ती म्हज्यान उच्चारूंक जायनात पूण तुज्यान आयकूंक जाता तिवूय तुका उबारता. ती फावो जाल्यार ती आमकां लाभूय मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नांवीं आमेन. बसूया. भेटवणेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C19 पेज 36. सुका फुला कोष्टा कांठे हेच सामगेले चिणे वांठे आट्टाव बाप्पा भेटोंक तुका उंड्या आनी सोर्या वांगडा. हेचे आमी समोर पिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागता. मालकुड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयाळ पडान. हेचे आमी समोर पिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागता. मालकुड्याच्या
मुगाच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयाळपणान सगळी स्वप्नां गुपीत चिंतना इत्साम गेली चिणे खिणा हाडटां बापा भेटोंक तुका उंड्यानी सोर्या वांगडा. उबी रावया. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदवेदा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, कालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनून शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तो मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखूंक आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दळबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत. पातकाचे बोगसोने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोरंगता. तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनो जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखाम मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाच्यो माई सांगाती बागयोन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सर्वोंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तें आमी सगळीं बरोबर उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोरपात कांडी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज उडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासनाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थ्याचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत ताणूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गीत घेवया. D10 पेज 52. Sundian amka vadon tore kutskur ami saryam Jesu chikur ami sokli Jesu mostok
आमकां जेजू वांटा आपले रोगोन एकाच जिवान आमकां भरता प्रिती मोगान काळजां जोडटा एकाच उंड्यान आमकां वांटो एकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगली जेजू मस्तक आमी सांदे. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसोणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोभ दिवंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. कांय कळोवण्यो. फाल्यां आयताराच्या दिसा 3 मिसां आसात. 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन, 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन, 5:30 वरांचेर सांजे कोंकणी भाशेन. ही आमी जे भाशेन जोन वायज मांडावळ केल्या त्या लोकांक हांगा येवपाक मेळटलें. सोमारा दिसा सकाळीं 7:45 वरांचेर मीस आसतलें आनी तें जातलें कोंकणी भाशेन. मंगळारा दिसा जे आमची फेस्ताची आमचे परबेचो दीस आनी ह्या दिसा आमची 3 मिसां आसतलीं. 9 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी हें मीस लायव्ह टॅलिकास्ट जातलें. तुमकां तुमचे PPC मेंबर आनी दुसरीं इश्ट मित्रां हें लिंक तुमकां धाडटलीं. जायते जाणांच्यान हांगा येवंक जावचें ना आनी हाका लागून आमी हो बंदोबस्त केला. सगल्यांनी ह्या परबेच्या मिसाक वांटो घेवंक जाय. तुमी घरांत रावन हें पळोवंक जाता, हातूंत भाग घेवंक जाता. दुसरें मीस आसतलें 11:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी तिसरें मीस आसतलें 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन सांजेच्या वेळार. बुधवाराक, ब्रेस्ताराक, शुक्राराक सदांच 7:45 वरांचेर सकाळीं मीस आसतलें. बुधवाराक कोंकणी भाशेन, ब्रेस्ताराक इंग्लीश भाशेन आनी शुक्राराक कोंकणी भाशेन. येता त्या सोनवारा सदांचे भाशेन 2 मिसां आसतलीं. सकाळीं 7:45 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी सांजेर 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन. आमी आमच्या फिरगोचेन कुमसारां आडावन दवरल्यान कुमसारांक आमी यात्नीक फिरगोचेन आसतले आनी वेळ आसा 9:30 वरां ते 11:30 वरां सकाळच्या वेळार. सांजेर 5:30 वरां ते 7:30 वरां. तुमी येतात तेन्ना मातशें कळयल्यार आमकां बरें. तेच भाशेन भुरग्यांक मीस आसतलें फाल्यां आयताराच्या दिसा सांजेर 5:30 वरांचेर. हे भुरग्यांनी जायत्या जाणांनी नांवां दिल्यात पूण ही एक कळोवणी आनी जायत्या जाणांनी ऑलरेडी भाग घेतला जाल्यार तांणी येवंक येयनासतना रावल्यार बरें. पूण जीं कोण येवचीं आसात एक धाकटीशी कळोवन तुमकां तुमचीं भुरगीं येवचीं आसात जाल्यार नांव दिलां जाल्यार मागीर घरा वचून तुमी तयारी करूंक जाता. तेच भाशेन आमी आमच्या 66 इयर्स एंड अबाव ह्या आमच्या जाणट्यांक मीस हाडावन दवरला 7 तारखेर सोमारा दिसा सकाळीं 7:45 वरांचेर. जाल्यार तुमी तांकांय कळोवचें जीं येवचीं आसात आनी ती तुमचीं करचीं तांकां उगडास करात. आनीक एक कळोवणी. तांसिया पिरीस ह्या आमच्या भयणीन एक बूक भायर काडला, देवीक जेवण हो ताचो माताळो. आनी हातूंत तरेकवार भाशेचे सेवा धर्म आसा, मागण्याची रीत आसा, जावं काजाराच्या वेळार आनी दुसऱ्या हेर समारंभां. तो बूक आमच्या ऑफिसांत आसा. ताचें मोल जावन आसा 150 रुपया, 150 रुपीज. कोणाक जाय ताणें थंयतान व्हरपाचो. उबी रावया.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, आतां कुमिन्यां घेवपाक तुमी मातशें मांडावळ सांबाळची. दुसरें म्हणल्यार कुमिन्यां हातीचेर घेवचो, जिबेर आमी दिवचे ना. आनी जे भाशेन आमचे वॉलंटियर्स तुमकां वाट दाखयता ती मांडावळ शिस्त दवरची म्हूण मागता. आमी गीत घेवया. T12, पेज 207. आमची थाय तुराव तोरसा काता सोदांच तुपाव नो मोगाळ माय आमची थाय तुराव तोरसा काता सोदांच तुपाव माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणानी आमच्या गोरसानी आमच्या दुखानी आमच्या विघ्नानी पावतू सोदी. आमच्या गोरसानी आमच्या दुखानी आमच्या विघ्नानी पावतू सोदी. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणानी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणा